बास्कांच्या काळातल्या पांचव्या सातोळ्यांतलो सोमवार 11 मे 2020 जेसून आपल्याशी सांग म्हणले, म्हज्यो आज्ञा घेता आनी पाळता तोच म्हजो मोग कोत्ता, आनी म्हजो मोग कोत्ता ताचो म्हजो बाप मोग कोत्तलो, आनी हांव ताचो मोग कोत्तलो आनी ताका म्हजी ओळख दितलो। मोगाळ बाबुयना न्हू, जुआवच्या शुभ वर्तमानान 14व्या अध्यायान 21वी ओळ जेसू आमकां आपलो मोग करूंक आपयता। जो कोण ताच्यो आज्ञा पाळता, ताचे मानामेन पाळता तोच देवाचो मोग कोत्ता। जेसू आयज खरेपणी सगळ्यांक सांगता, देवान मोयजेसाक 10 आज्ञा दिवन इस्रायल पोरशेन ताच्यो आज्ञा पाळच्यो म्हणून खुशी दाखयली, आनी ते 10 मानामेंत दोंगरार्थान मोयजेस देवान दिल्ले 10 मानामेंत घेवन मोयजेस इस्रायल पोरशेक एक मारोग दाखयता, दैवीक जिविताचो मारोग तांकां दाखयता, देवस्पनाचो मारोग देव ताका दाखयता। मोगाळ बाबुयना न्हू, देवान दिलेले 10 मानामेंत आमकां ताचो मोग करूंक आनी ताचो पाटलाव करूंक आपयता। आनी जेजू खऱ्यांनी म्हणटा, जो म्हजो खऱ्यांनी मोग कोत्ता तो म्हजी आज्ञा सांबाळतलो, म्हजें उतर पाळतलो, आनी म्हजो बाप ताचो मोग कोत्तलो आनी ताका हांव म्हजी ओळख दितलो। जुदासाक एक प्रश्न आसलो आनी तो म्हणटा, सायबा तूं संवसाराक तुजी ओळख दिवचो नाय पूण आमकां दितलोय, हें अशें कितें? जेजून ताका प्रतिपाळ केलो, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळतलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो, आनी आमी ताचे थंय येतल्या आनी ताचें सगळें ठिकाण करतल्या। म्हजो मोग करिना तो म्हजी उतरां सांबाळिना, आनी जें उतर तुमी आयकतात तें म्हजें न्हय पूण म्हाका पाठयला त्या बापाचे। मोगाळ बाबुयना न्हू, कितली मोगाळ उतरां देवाची, कितली बावार्थाची उतरां आमच्या सोरेस्पो देवाची। तो एकूच म्हणटा, म्हजी उतर तुमी पाळात, म्हजी आज्ञा तुमी पाळात, आनी आमी तुमचे थंय येतल्या, आमी तुमचे थंय ठिकाण करतल्या। आमी म्हळ्यार देव बाप, देव पूत आनी देव पवित्र आत्मा। इतले मोगाळ आनी खात्रीन बोललेली उतरां जेजूची आयज आमकां ताचो मोग करूंक आपयता। दोनिया देवा, तुजो मोग करूंक तूं आमकां आयज सावन शिकय, आनी आमी आमच्या जिवितान तुजें उतर सांबाळूंक आनी हीच देख आमी आमच्या भुरग्यांक दिवंक, जावं आमच्या कुटुंबान तुजो मोग करूंक, तुज्या उतराचो मोग करूंक तूं आमकां शिकय। आयच्या दिसा तुजी कृपा आनी तुजो पवित्रत्व आमचे देवय, आमेन जेजू। तुकाच महिमा, तुकाच वाकांनी, सासनांच्या सासनांक आमेन।